पळय हांवें चीफ इलेक्शन कमिशनाक लेटर केल्लें आसा की कोडान आयज तुमी पळयता आसतले जशें युरीन सांगलेलें आसा की बाकीचे स्टेटीन जावं ते महाराष्ट्र आसूं कर्नाटका आसूं गुजरात आसूं नागालँड आसूं त्रिपुरा आसूं ह्या सगळ्या स्टेटीन असेंब्ली सेशन चालू आसा थंय मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसा थंय बाय इलेक्शन्स आसा पण त्यांचे सेशन जावं त्यांचे बजेट जे आसा ते बजेट सेशन जे आसा ते चालू आसा सो ताका लागून हांवें क्लेरिफिकेशन इशियाक मागलेलें आसा की तेंच्यांनी अशें कितें तरी डायरेक्शन दिल्लें की असेंब्ली कटेल करपाचें सारकें डायरेक्शन तेंच्यांनी दिल्लें दुसरें म्हटल्यार आमी आतां ऑनरेबल गव्हर्नराक मेळोन येयले तशें युरीन तुमकां सगळें ब्रिफली एक्सप्लेन केल्लें आसा आनी तितून आमी पयलो जो आमचो डिमांड घातलेलो आसा तो अंडर आर्टिकल 175 की तुमी एक तर स्पेशल असेंब्ली सेशन घेवचें जितून आयज जे आमकां बुलडोज केल्लें आसा तुमी पळयता की असेंब्ली सेशन टोटली बुलडोज करून उडयलें आमची बिलां जी आसा 21 बिलां आसा ती एकूय बील तेंच्यान प्रायवेट मेंबर इंट्रोडक्शन स्टेजीर बसून हाडपाक दिवंक ना जे आमकां प्रॉमिस केल्लें जेन्ना आझाद मैदानाचेर हांव आसलो तेन्ना म्हाका प्रॉमिस केल्लें की बील हाडपाचें शॉर्ट डिस्कशन 39A आसा तें आमी दितले म्हणून तेंय तेंच्यांनी दिवंक ना सो हें सगळें आमी ऑनरेबल गव्हर्नराक सांगलेलें आसा तशेंच ऑनरेबल गव्हर्नराक आमी तेंय सांगलें जे त्या दिसा TCP डिपार्टमेंटान जालें जे मॅन हँडलिंग जाली तेय हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें की कित्याक लागून हें घडटा गोंयान आयज अशे तरेन आमी बिंग आमदार जेन्ना असेंब्ली सेशन जेन्ना कॉल आउट करता त्या टायमार अशें आमकां मॅन हँडल डिपार्टमेंटाच्यान करता ते जावन आतां तुमी पळयलां आसतलें असेंब्लीन बसून सेम जालें आमकां सगळ्यांक मार्शल आउट केलें आमचो डिमांड जे आसली बिलां घेवची एवरी टायम 2-3 वेळा आमकां मार्शल आउट केलें परत लास्ट दिसा आमकां पयरच्या दिसा परत आमकां टोटल जेन्ना बजेटाचेर आमी सांगताले की बजेट जें आसा तें तुमी वोटन अकाउंट घेयात फुडें व्हरा म्हणून तरी जावं असेंब्ली कटेल करपाक दिवनाका म्हणून कित्याक बाकीच्या स्टेटीन असेंब्ली चालू आसा तरी पूण हो सरकार जो डिक्टेटोरियल सरकार जाल्लो आसा हो सालाजारशाही म्हणटा हांव प्रत्येक वेळा हेंच म्हणटा की हो सरकार जो आसा तो सालाजारशाही जाल्लो आसा तांकां फक्त कशें बुलडोज करपाचें कशें काबार करपाचें आनी जो आमच्या लोकांचो विशय आसा गोंयकारांचो विशय जे आसा आयज तुमी पळयता जाग्यांचे विशय सगळ्यांकून चड आसा उदकाचे विशय सगळ्यांकून चड आसा हे विशय जेन्ना आमी घेवपाक वयता ते विशय बंद करपाचो म्हटल्यार कशे भशेन हांकां थांबोवपाचो प्रयत्न सरकारान केल्लो आसा तशेंच लेजिस्लेटर म्हटल्यार आमी सगळे हांगा आमदार जे आसा ते लेजिस्लेटर आमची पयलो जो हक्क आसा तो असेंब्लीन आसा आनी असेंब्लीन ज्या तरेन घडपाक जाय ज्या तरेन असेंब्ली चलपाक जाय ही आयज गेले ती 4 वर्सां आमी पळयता की 4 वर्सांनी सामकीच कमी म्हटल्यार खंयच्या स्टेटीन इतले कमी असेंब्ली सेशन जायना सगळे स्टेटीन आपआपल्या रितीन जाता इतले असेंब्ली सेशन जाता पण एक एक्सक्यूज बायपोलाची घेतली आनी ही असेंब्ली परत कटेल केली आनी फुडें आमकां असेंब्ली येतली बसून कांयच खबर ना सो आमी ऑनरेबल गव्हर्नरा कडेन सगळे आमचे रिक्वेस्ट मांडलेले आसा तेंच्यांनी बरे भशेन आयकून घेतलेले आसा आनी तेंच्यांनी सांगला की आपणा कडेन कितें जाता त्या भशेन आपूण पळयतलो पण फुडें आमी परत एकदां तांकां सांगला की प्रेसिडेंटाकूय तुमी बरया म्हणून समज स्पेशल सेशन घेयना नाल्यार ही टोटल जे जो सरकार आसा हो डिसमीस करचो कित्याक हो सरकार गोंयकाराचो उरलेलो ना हो सरकार जो आसा तो आपणाचे जी लॉबी आसा ही लॉबी बिल्डअप करपाक लागून तांकां उरलेलो आसा सामान्य गोंयकार जे आयज सामान्य गोंयकार आमकां जो विरोधकांक आपले आपले इश्यूज सांगता आनी ते इश्यूज आमकां मांडपाक जाय कित्याक आतां बसून आमकां फोन येत आसा लोकांक थोड्यांक खबर बसून ना असेंब्ली काबार जाली म्हणून ते फोन मारीत आसा की असेंब्ली समस्या आयज आसा ती प्रत्येक गोंयकाराची आसा आनी गोंय राखपाक लागून हांव मागता की गव्हर्नरान हे स्टेप घेवचे आनी आमकां सगळ्यांक न्याय मेळून दिवचे 39A एजिटेशन तुमचे परतून चालू जातले आता तुम्ही बंद केलेले न्हू तेन्ना तेणे सस्पेंड केला म्हणून ते परतून चालू जातले हय डेफिनेटली कितें आसा 39A अजून पर्यंत स्क्रॅप केल्लो ना सो हे आमी फुडें व्हरतले आमी गांवांनी व्हरतले कित्याक गांवचे आयज कितलेशे लोक म्हाकाय फोन कॉल करता म्हाका मेसेजी करता म्हाका सांगता की अशें जाला गांवांत सद्याक थोडे कडेन कामूय चालू जाल्लें आसा सो जे लोक आमकां सांगतले ते कडेन आमी वयतले आनी तेजो एक प्रॉपर प्लॅन कशें आमी फुडें व्हरतले कसो मुवमेंट हो फुडें वयतलो हो आमी प्रॉपरली तुमकां सांगतले हेजे फुडें आनी लोकां कडेन म्हटल्यार कितें आसा आयज गांवच्या लोकांक हांव परत एकदां उलो मारता की प्रत्येक गांवच्या लोकांक ज्या कडेन 39A अंतर्गत लँड यूज चेंज ऑलरेडी अप्रुवल जाल्ले आसा मुद्दम भायर सरा गांव कितें आसता तुमचो पळया गांवांत समज अशें जालें जाल्यार फुडें पिळगेक कांयच उरपाचें ना हांव मागता कित्याक तुमचो मुवमेंट तुमी जेन्ना भायर सरतले गांवचे लोक जेन्ना भायर सरतले तेन्ना तो मुवमेंट आनीक खर जातलो आनी ह्या सरकाराक जे सरकार आमकां आयकना जेन्ना आमी असेंब्लीन वयता थंय आयकना असेंब्लीच्या भायरूय थंय आयकना सो सरकाराक होच एकूच जबाब आसा की भायल्यान जेन्ना प्रोटेस्ट आमी करतले खूब जाण म्हणटाले डेकोरम मेंटेन करपाचो कसलो डेकोरम आयज तुमी असेंब्लीन कितें डेकोरम दवरिल्लो आसा तुमी विधानसभेन तुमी आमकां सांगलें की तुमी या
आनी विधानसभेत तुमचे प्रश्न मांडा म्हणून. आयज आमकां विधानसभेत बसून प्रश्न मांडूंक दिना. आतां विरोधक जेन्ना प्रत्येक वेळा आपले प्रश्न मांडपाक वयता 39A सारखे अमेंडमेंट तुमी हाडले, जितून गोंय काबार करपाचे अमेंडमेंट हाडले, ते आमी स्क्रॅप करपाचे म्हणून हो डिमांड आमचो घातलो. त्या आनी बिलां आमची घातली, आमी शॉर्ट डिस्कशन घातले. सो प्रत्येक जो आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन आमी केले, पण ते तेंच्यांनी मान्य करून घेवंक ना. आनी जे हांव परत एकदां सांगता, जे आमदार जे उलोवंक ना म्हणल्यार त्या असेंब्ली सेशनान तुम्ही पयला आसतले आपल्या रुलींग आमदार कितलेशे जाण आसा ते सुशेगाद आसा, ते वयल्यान थोडे जाण सपोर्टीव म्हणल्यार 39A सपोर्टीव करता. तांकां तेंच्यांनी जी हें घेतलेलें आसा म्हणल्यार लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना. सो लोकांनी ओपोज करपाक जाय, लोकांनी आपलो आवाज काडपाक जाय. आनी आमकां जेन्ना जेन्ना तुमी आपयतले त्या कडेन आमी वयतले. वॉट एव्हर मुवमेंट आसतलो तो मुवमेंट तुमकां आमी आउट करतले.